भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. आज देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्या म्हणटा साम 116 वर्स 5. एकडे आमी सगळी म्हज्या सांगाता म्हण ह्या सकाळीच्या वेळा एक देवाचे उतार साम 116 वर्स 5. कीर्तनान 116 वळी 5 म्हण आमी सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार 103 कीर्तनांत अविस्वत्यारा म्हणटा सकाळच्या साम 103 वर्स 13. एकडी सकाळच्या वेळा देवाचे तो परतून परतून म्हणूंक जाय. देवाचे तो परतून परतून म्हणटा आसतना जिथे नेगेटिव्ह थॉट आसा नेगेटिव्ह चिन्ह आसा म्हणजे मग एक बरो रँक स्टुडंट बापूरबाईचे भुरगे मागण्यांत भारी बरें आसा. कित्याक ही राती ते जिवितांत जालें सगळी रात न्हीद ना. सकाळी ताणें चिंतलें की उठोन म्हाका जिवितच नाका. सकाळी सकाळी इतली नेगेटिव्ह चिन्ह ताच्या मतींत आयली की नाका जियोंक नाका वचून हांव सुसायड करता. कशें की इशीन तशें भोवले इल्ले बायबल वाचले मागण्याचे भुरगे बायबल वाचले जाल्यार मायंडांत ताजें कितें कितें भोवन आसा. 5:30 वेळा मागणे आयले. मागणे येता आसतना फस्ट उतार आसा देवा तुज्या विशयान एक बरी मांडावळ तयार करून दवरला. ते उतार ते मतींत रिगता आसतना बायबल घेतले जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 बायबल घेतले आनी 12 बायबल घेतले वाचले तळांतल्यान दुकां भायर येयली ताची अशी चिंतले तेणें देवा देवसर म्हाका कितलो सगळी रात देवसरां म्हज्या मतीन नाका जाल्ली गणितां काडली. बट देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक सुमार ते सुता जेरेमिया 29 11 and 12 सुमार एटलिस्ट तेणें 20 या 25 फावटी वाचता आसतना सगळें ते जिवीत ताका रिवील जालें. ते म्हणटा की हे सुतार जायते फावटी वाचला ब्रदर हांवें जायते वाचला. ते सुतार
म्हणजे जिबेर बायट येता म्हणशेर म्हणजे मोती उरता म्हणशेर ॲटलिस्ट 27 टायम वाचले. ते उतर वाचता वाचता ते उतराचो अर्थ म्हाका कळोवंक सुरू केलें. कित्याक म्हळ्यार रे म्हणजे मगाचे न्हू केदार रे पळया आमी जिवितान खंयची वस्त डीपली आमी घेता तेच उतार आमच्या जिवितान काम करता. म्हणजे मगाचे न्हू हे भुरगे म्हणा लागले की ब्रदर म्हजी मायंड इतली क्लीन जालें की एक एनर्जी आयिल्ल्या बरी जालें. सगळी रात न्हिदो ना डिस्टर्ब जावन आसली रडोन आसली एक एनर्जी. आनी कितें काल राती 9 वरार घडला सगळे पिक्चर डिलीट जावन गेले. पात्याल्ले व्यक्तीन म्हाका घात केले. राती 8:30 वरार फोन करून म्हणलो आय एम सो सॉरी नाका म्हाका पयसर आनी तुजे खंयचे कॉन्टॅक्ट्स ना. म्हणजे काळी स्कुटकेस जालें म्हजें जिवीत गेलें म्हणचे तें एंड म्हूण चिंतलें जाल्यार म्हज्या सम्यान म्हाका वयर उबारलें. म्हज्या सम्यान म्हाका परत रेस केलें. हांव पळयता कितें टेस्टमनी. कित्याक देवाच्या उतराची सकत बायबल आमच्या जिबेर आसूंक जाय. बायबल आमच्या मोतीर आसूंक जाय. बायबल आमच्या काळजांत आसूंक जाय. देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक ते उतार आमच्या जिवितान काम करता. मनशाचे उतार न्ही. हे भुरगे म्हणा लागले 2 वर्सां जावन आमी इतली फ्रेंडशिपान डीप आसली की एकामेका सगळें आमी शेअर करतले. हांव त्या खातीर दावीद म्हणटा मनशाच्या हातान न्ही आमी देवाच्या हातान पडया. देवाच्या हातान. हे भुरगे सकाळी सुमार 9 वरार म्हणा लागले की हांव म्हजें जिवीत म्हज्या सम्याक दिला. एकच वर्स सुमार 27 टायम वाचता आसतना म्हाका कळलें की म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली देवाच्या हातांत आसा मनशाच्या हातान ना. म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली सम्याक मात्र कळीत आसा. म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली देवाक मात्र कळीत आसा. एकच वर्स सगळो दीस ते वर्स म्हज्या मतीन म्हज्या जिबेर म्हज्या मोतीन म्हज्या जिबेर परत्यान येवंकच लागले. म्हजी मायंड शांत जाली. परतून वाचचे आमी एक उतार हर एक दिसा आमच्या जिवितांत उडास उरोवंक जाय. एक बायबल वर्ड्स कामाक वेताना गाडयेर वेता आसतना बसार वेता आसतना जावं फुरो खंय वेता आसतना 1 वर्ड ऑफ गॉड मायंडान तेच म्हणूंक जाय. नेगेटिव्ह आत्मो जावं फुरो वस ते कर हे कर चंचल कन्फ्यूज करचो आत्मो तुका सोंड धांवता. कित्याक तूं जीव आसा देवाच्या उतरान. साम 103 वर्स 13 एकडे सांगया म्हज्या फाटल्यान. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता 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 तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची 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 दया करता. अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या जेजू वाकणी तुका सुम्या जेजू वाकणी तुका सुम्या जेजू. एकडे आयचे शिकवणे लूक चॅप्टर प्रत्येक तरान 24 वर्स 35 थावन मोठ्यो नियाळ करून आनी आयचो दीस सुम्या सांगात आमी आराम करया. आज तुमकां सगळे सांगल्यो तुमकां सोडून वेतली. समाधान तो जेजू आज तुमकां दितलो. समाधान संसार दिना, समाधान सोरो दिना, समाधान इंटरनेट दिना, समाधान तुजी चिन्ह दिना, समाधान म्हणजे कोणी व्यक्ती दिवंक शकना. व्यक्ती दिला 400 दीस सायबा म्हजो मोग कर म्हाका प्लीज म्हाका इल्लें समाधान कर. तो इल्लोसो वेळ समाधान दिवंक शकता मागीर तो कांटाळटा आनी धांवता जावचें ना म्हणून. आनी ते समाधानी आमच्या काळजांत उरना. जेजू खरें समाधान दिवंक शकता. वाचचें इकडे बरं. तो वळवटेर आपणाकच घडल्या संगती विशांत आणि उठ उमटतना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदे गात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. जेजूच्या विशयांत उलयत आसतना जेजू कितें घडलां पळय एमोसच्या वाटेर दोगा जाणां शिसांच्या जिवितांत आनी त्या घरांत उंडो मोरतना कितें घडलां ताणें शिसाले सांगता आसतना जेजू विशयांत उलयत आसतना आमी जेजू विशयांत उलयत आसतना सम्या विशयांत उलया. जायते फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी उलयता. लास्ट एक व्यक्ती म्हाका मेळोंक येयलो 1.5 घंटो आपल्या जिविता विशयांत हांव कितें करता, हांव खंयच्या हुद्द्यार आसा, म्हजो पूत खंयच्या हुद्द्यार आसा, आनी एकलो पूत खंयच्या. ओन्ली 1.5 घंटो. हे 1.5 घंटा विचारलें ताका तुवें रितीर म्हणी केला की वय ब्रदर आमी रितीर केला म्हज्या भुरग्यांनी रितीर केला.
1.5 घंटो उलयले सोम्यान तुझ्या भुरग्यां जिवीत कांयच करूं नागे ना ब्रदर सगळें केलां सोम्यान 1.5 घंटो तुझ्या भुरग्याच्या हुद्द्या विशयांत शिकपा विशयांत सगळें ती उलयले तुझे सगळे वडपाण विशीं सगळें उलयले तातूंत एक वेळी सोम्याच्या विशयांत आसताना हांवें केलें तशें केलें हांव थंय गेलो हांवें केलें इतलें ग्रॅज्युएशन म्हज्या पुता हांवें इतलें शिकयलें हांवें इतलें केलें थंय कामाक लायलें इतलें कमयता सगळें तुवें म्हणलें सोमी नाच ना गे सोम्यान कांयच करूं ना गे सोमी तेजे भितर नाच ना गे देव नासतना कांयच करूंक जायना त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत अविस्वर 15 म्हणटा गे आमकां बो आपुरबायन म्हणटा गे म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना इकडे पळय म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना बो आपुरबायन देवाची उतर म्हणटा गे आज आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 11 वेळी पळय कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना खरी एक करीतना जेजू जाय तुवें जिवितांत जेजू नाच जाला म्हज्यान तुज्यान कांयच करूंक जायना जेजू जायच जाला तर जेजू संग चिपकोन रावचें जेजू संग चिपकोन रावचें म्हणल्यार आमी बागेवणपण आपणायचें बागेवणपण आपणायचें म्हणल्यार वायटाक आमी पाट करीचें म्हज्या मोगाचेर वायट हर एक दिसा आमचे जिवीत विभाड करता परतून वाचया लूक चॅप्टर 24 वर्स 36 म्हणटा की अशें उलयत आसतना जेजू तांच्या मदेगत येवन उबा रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणा लागलो कित्याक तुमी घुस्पड नाकात ह्या मोसान कितें जालां उंडो मोडटना कितें जालां घुस्पड नाका समाधान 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 म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता म्हजें समाधान म्हजे भितर समाधान आसा जावं फारीजेवणे म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले आनी शास्त्रांनी म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले जाल्यार हांव डिस्टर्ब जावना म्हजे भितर समाधान आसा तें समाधान सदांच तुमचे भितर आसूंक जाय मोकळ्याचो तुमी समाधानान जिवंक जाय संवसार हर एक घडी तो जिवितान सकयल घालची उसारणी उलयता संवसार हर एक घडी केदाळा तूं सकयल पडटे म्हूण वेट करनासता जावं फ्रो संवसार हर एक घडी आमकां फसोवच्या चिन्नार आसा म्हजो आनी तुजो जेजू सदांच पुता भिया नाका हांवें जैत वेला ह्या संवसाराचेर तूं म्हजो पूत तूं म्हजो भुरगो तुवें ह्या संवसाराचेर जैत करूंक जाय कित्याक हांवें तुजो मोग केला त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आमच्या मोग केल्ल्या जेजू आमी सगळीं गायनांत मागया आमचे दोळे धांपया आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळोन ह्या गायनांत सुमयाक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास आनी म्हणया वेळार वै सुमिया तुझे शांती साधन जीवन शांती समाधान कर सुमिया जेजू स्तुती गाय परतून म्हणया आमी कर म्हाका सोमिया सगळे सकाळचे म्हणया आमी ह्या वेळार शांती साधन जीवन मोजे जनिया जायेक स्तुती गाय परतून म्हणया आमी सगळे उत्साहान म्हणया वेळार कर म्हाका सोमिया वै सुमिया जेजू आज कर म्हाका शांती साधन सुमिया शांती सोय भुरगो म्हाका कर सुमिया असमाधान मुचितान पयस कर हिराराय बेसराय अस्कत कर मुचितान पयस कर तुझ्या नावान आज सुटका आनी सडवण म्हाका फाव कर सुमिया जेजू म्हजी भिरांत म्हजी कावचिणी म्हजी इराराय म्हजी अस्कत कर म्हाका सोडनो सुदी जेजू आयच्या दिसा सुमिया काकूत कर शांती साधन जीवन मोजे दनिया जायेक स्तुती गायन हात आमचे उक्ते दवरी एक घडी मागया म्हज्या मोगाळा जेजू प्रत्येक गायन परतून मनशा पयले ल्हानशे मागणे मागया मोगाळा जेजू आज आमी समर्पण दिता असमाधानाद्वारे आमी करगवन आसा असमाधानाद्वारे आमची पिडा वाडून आसा असमाधानाद्वारे आमी कश्टांत आसा सुमिया जेजू समाधानाच्या हातयेर तूं जावन आसाय तुझ्या शिसा मध्ये उबे रावलोय दिश्टीक पडलो आनी म्हणा लागली समाधान तुमकां म्हणलाय सुम्या आज म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घराबेचेर म्हज्या कामां थंय जावं फुरो सुमे विंगड ते असमाधान जिवन आसा
सुम्या आज हांव पिडेन आसा, हांव कश्टान आसा, काम ना म्हाका, पासपोर्ट हांवें एजंटा कडेन दिलो, विजा मेळचे तर वेट करन आसा, सुम्या विजा नासतना जियोन आसा, पारगांवांत जोडिल्ले पयशे खंय वता म्हण म्हाका कळीत ना, कश्टा वयर कश्ट, कश्टा वयर कश्ट, म्हज्या जिवितांत जैत वर नासा. म्हज्या सुम्या आज तुजें समाधान आज म्हाका लाभय म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता. सोमिया सगळे म्हणया वेळा वय जेजू आज समाधान आनी शांती आमकां लाभय जेजू. जेजू म्हजें जीवन तुका हांव समर्पण दिता जेजू. परतून म्हणया कर म्हाका We praise you, Jesus. Glory to your spirit and to your podven. The दैवी शक्तीने भरभरून गेले परतून मागता. प्रत्येक तरंगाचे 2 टेस्टिमनी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. मिशेल म्हणली बहीण सिरसीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सुमार म्हयन्यांतावन कॉन्स्टिपेशनाचे प्रॉब्लेम आसले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भक्तीपणान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या वेळार आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतल्या व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या वळखीच्याक एकल्या किडनी प्रॉब्लेम आसले आनी ताणें ताचे टेस्ट केल्ले आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. तशेंच आमकां ल्हान ल्हान उपकार केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गान दिता. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे पेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेक तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून ओतता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. मिशेल म्हणली बहीण सिरसीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका गेलत्या वर्सा डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी हांव त्या तापान मस्त कश्टतली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. कारकोळतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव सुमार तेंपातावन म्हज्या धुवेक सैरीक सोदून आसली आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या आनी आतां म्हज्या धुवेक एक बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हजें घर भाड्याक घालूंक हांव राखोन आसली. कितले जण भाड्याक आयल्यार तें घर खान घेनातली. त्या खातीर हांवें सदांच डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच उसार नासली. एक दीस 3 ते 4 वरांचे लायव्ह सक्रामेंतांत हांव भाग घेतना ब्रदर प्रकाशान कोणा कडेन सांगचें नाका, आमी जेजू कडेन आमची कश्ट सांगया म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें व्हडा भावार्थान जेजूक उलो मारलो आनी म्हजे कश्ट हांवें सांगले आनी 3च दिसांनी म्हज्या घराक भाड्याक जण आयले आनी म्हजे फ्लॅटाक भाड्याचे जण आयले. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गान दिता. प्रत्येक तर आमी जण एकल्या तर मागल्या दीस तुमचो आशीर्वाद जावं दी. दीस तुमचो बेसांव जावं दी आनी प्रत्येक तरां तसो देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी.
आशिर्वादाचो बेसांवाचो दीस तुमचो जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव म्हणजे CA एग्जाम जाल्ल्या मागीर काम सोदून आसलो आनी म्हाका खंयचेंच काम मेळनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसारनासल्यांव. आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. शीतल रोशल म्हणली भयण अन्ना वार्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी म्हज्या भावाक मस्तू तेंपातावन सैरीक सोदून आसल्यांव. कितल्या एजंटाक लागीं आमी सैरीक सोदल्यारी आमकां खंयचीच सैरीक मेळनातली आनी आमकां पयशिल्ली सैरीक मेळटली. मात्र आमकां आमच्या उत्तर कन्नडाची सैरीक जाय आसली. त्या पासत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आनी आतां आमच्याच गांवाचें एक चेडूं आमकां फावो जालां आनी आतां बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. गोवातावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सुमार तेंपातावन काम मेळनातलें. तो कितलें काम सोदल्यारी ताका एका इंटरव्यूवाची कॉल सयत येनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आनी इल्ल्याशाच दिसांनी म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक एअरलायन्सान काम जाय आसलें आनी ताणें कितले इंटरव्यू दिल्यारी ताका काम मेळनातलें. फ्रेशर्सांक काम मेळोवंक मस्तू कश्ट आसतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान दोगांय उसार नासल्यांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोवन आसल्यांव. आनी इल्ल्या दिसांनी ताका एका एअरलायन्सान काम मेळ्ळें आनी आतां तें ट्रेनिंगांत आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. महिमा तुका सोम्या जेसू.